सगळ्यांक तुमकां येवकार. गोंयची असेंब्लीचें मॉन्सून सेशन जुलयाचे 21 तारखेर सुरू जावचें आसा. देखून ग्लोबल रोमी लिपी अभियान हाणें 2 रेझोल्युशनां ड्राफ्ट केल्या. ही दोनूय रेझोल्युशनां असेंब्लीन मांडूंक आनीक पास करून घेवंक. ही दोनूय रेझोल्युशनां जी आमी मागता ती जावन आसा इंडियेचे कॉन्स्टिट्यूशना प्रमाणे आमचे मायनॉरिटी कम्युनिटीचो हक आनीक अधिकार आमी बिश्टें कांयचे काय मागोना ते. आनीक हे अधिकार आपले पोरजेक दिवंक जबाबदारी जावन आसा गोंयचे सरकाराची. आनीक ते 40 आमदार जे लेजिस्लेटर्स आमी म्हणटात तांणी हे लोकांक पोरजेक दिवपाची तेंचो कायदो आनी जबाबदारी. पयलें रेझोल्युशन आमचें जावन आसा रोमी लिपीक इस्कॉलांनी शिकूंक हें रेझोल्युशन पास करचें. दुसरें गोवा स्टेट मायनॉरिटीज कमिशन घडोवन हाडचें. हे दोनूय कॉन्स्टिट्यूशनल हक मायनॉरिटीज कम्युनिटीचे. आयज 36 वर्सां वयर जाली आनी हे आमचे कॉन्स्टिट्यूशनल हक अधिकार दामून दवरलेले आसात. तर कसली लोकशाही चलता गोंयांत? आमचे कॉन्स्टिट्यूशनल रायट मागोवंक आमी रस्त्यार येवंक जाय वो झगडोंक जाय. हे कॉन्स्टिट्यूशनल रायट्स आमकां सरकारान वो आमचे आमदारांनी लेजिस्लेशन पास करून दिवंक जाय. हो तांचो कायदो. ताकाच लागून आमी तांकां निवडून घालतात असेंब्लीन. पूण आयज दूख भोगता 36 वर्सां उपरांत आमकां आमचे कॉन्स्टिट्यूशन हक मेळना. आनी ताका लागून आयज आमची मायनॉरिटी कम्युनिटी जी आसा हे भाशेन चिड्डून दवरलेली आसा. Let us accept the fact that successive governments and the legislators have failed to protect the rights of the minority community in the past. पूण हें अशें फुडें घडोवंक जावंक जायना. देखून हे असेंब्लींत ही दोनूय बिलां पास जावंक जाय. आमचो हक आमकां दियात. हांव आतां बारीकसाणेन दोनूय बिलान वयता मातशें. इंट्रोड्यूस रोमी इंटू स्कूल्स. आर्टिकल 29(1) कॉन्स्टिट्यूशनाचे इंडियेच्या कॉन्स्टिट्यूशना प्रमाणे सांगता मायनॉरिटीज कम्युनिटीजांक हक आसा आपली भाशा, आपली लिपी, आपले कल्चर आनी संस्कृताय सांबाळूंक. तर कोण दितलो आमकां हो हक? 36 वर्सां हो हक खंय गेलो? इफ इट इज अ रायट अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन. कोण झगडटलो? आमच्यान झगडूंक जायना असेंब्लीन. हें फकत असेंब्लीन पास जावंक जाय. तो आमचे आतां 15 जाण असेंब्लीन आहा मायनॉरिटीजांचे. दे मस्ट फायट फॉर दीस रायट. बिश्टी तिका भाशणां दिली आनी भायर सरलें जायना. यू मस्ट बी प्रॉपर लिडर्स. आय वॉन्स रिमेंबर ममता बनर्जी तेन्ना ती असेंब्लीन उलयली कितें बिकॉज ऑफ मारुती आय थिंक वॉज टूक सम लँड. द गव्हर्मेंट वॉज नॉट लिसनिंग टू हर. शी केम आउटसाइड अँड प्रोटेस्टेड. दॅट इज द वे लिडर्स MLA शूड बी. तुमचे जर असेंब्लीन आयकना भायर सरा. आमी येता तुमच्या बरोबर ऑन दीस इश्यू. हे इस्कॉलान पळोवंक जाय. बिकॉज आमी कितें खायचें काय मागना सरकारा लागीं. वी आर आस्किंग फॉर अ कॉन्स्टिट्यूशनल रायट्स. कित्याक रोमी जाय? भुरग्यांक त्रास जाता. भुरगे देवनागरी शिकता. एक फर्स्ट स्टँडर्ड टू 8th क्लास 7th क्लासीक पासून आनी 7th क्लासीक सोडटा आनी फ्रेंच आनी पोर्चुगीज घेता. कित्याक? तांकां देवनागरी त्रास जाता. दे इवन प्रिफर फॉरेन लँग्वेज आनी ती 3 वर्सां भितर शिकता आनी पास जाता. ते सरकाराक ते पडटा भायलो भाशा शिकोवंक फ्रेंच आनी पोर्चुगीज. बट आमची रोमी भाशा शिकोवंक ते आमकां आडपडी घालता. हें कशें? ते विसरता कोंकणीचें रोमी लिपीचें योगदान. ते 4.5 वर्सां रोमी लिपी तर जिती उरली ती फकत रोमी लिपीक लागून. कोंकणी तर जिती उरली ती रोमी लिपीक लागून. हाचेर आमचे दुसरे उलयतले. दुसरो पॉयंट एस्टॅब्लिश गोवा स्टेट मायनॉरिटी कमिशन. 1992 वर्सा इंडियेच्या सरकारान स्टेट कमिशन घडचें म्हणून सगळे स्टेटींक एम्पावर केले. म्हणजे तांकां कायदो घातलो तुमी करचे एक स्टेटींक. कित्याक केलें? इंडियेच्या गव्हर्मेंटान पळयलां की मायनॉरिटीजांक सगळें अन्याय घडटा आनी तांचे इश्यूज जे आहा हे फोरमांतल्यान हे मायनॉरिटी स्टेट मायनॉरिटीज कमिशनांतल्यान हे आमचे पळय इश्यू आहा मायनॉरिटीज कम्युनिटीचे तेतूंतल्यान ते एड्रेस करचे. ताका लागून हे घडचेची गरज आसा. पूण आयज 33 वर्सां 92 आनी आयज 25 इतले वर्सां खंय गेलो? कायदे केल्या बट कायदे हूंय जायना. कित्याक आमच्या गोंयांत
आनी बिकॉज वी आर मायनॉरिटीज मेजॉरिटी जाता जाल्यार कायदे रोखडे जाता. सो 33 वर्सां जालीं हो कॉन्स्टिट्युशनल हक आमकां दिवंक ना. 1912 BJPन तें बील घातलेलें रेजोल्युशन रॉन काउंटीन आनी तें तेंच्यांनी सिलेक्ट कमिटीक डिफर केलें आनी तें भितर आतां एबियन्स ना. 2012 आनी 2000 कितले वर्सां जाली आतां आनी 15 वर्सां गेली. दिस वॉज ऑन द इलेक्शन मॅनिफेस्टो. आमी मागता सरकाराताय दुसरे MLA आहात तांचे ताय सगळे 40 आमदार येताय हे आमची दोनूय बिलां ही असेंब्लीन पास करात. इनफ इज इनफ. इट इज टायम टू गिव द मायनॉरिटीज देअर रायट्स अँड देअर इंट्रस्ट. लिपी इतिहास आसा. आमी इस्कॉलांत रोमी लिपींतल्यान कित्याक शिकोवंक मागता? इतल्याच कारणाक लागून की जो भांगराळो काळ कोंकणीचो म्हणटाले 16व्या शेंकड्यान 17व्या शेंकड्यान जेन्ना कोंकणीचे वावर नेटान जालो तो इतिहास आयज रोमींतल्यान शिकोवंक जाय. कित्याक हो वावर रोमींतल्यान जालोलो. आतां कसलो वावर? टॉमस स्टीफन्साचो दुसरें पुस्तक आर्थ दे लिंग्वा कानारी. आतां भारतीय भासांमध्ये छापून आयलेले पयले व्याकरणाचे पुस्तक. द फर्स्ट ग्रॅमर बुक ऑन एनी इंडियन लँग्वेज ती कोंकणीन जाल्या आनी ती रोमी लिपींतल्यान जाल्या. आवाळ्याचो मळो मिंगेल दे आल्मेदाचो हो ग्रंथ 5 खंडांनी उजवाडाक आयला. द फर्स्ट बुक टू बी published in 5 volumes. It's a history not only in Goa, it is a history in India. Janva Indica Sinepro Konkanika et Deccanica. What a तुलनात्मक अभ्यास, a comparative study on Konkani and Marathi. केन्ना जाल्लो? 16व्या शेंकड्यान. कितून परगटला? रोमी लिपींतल्यान. ब्रुनो एद्वार्द दे सोजा ताणें पयली कादंबरी बरयली क्रिस्तांव गोराबो. हो कित्यान आयला परगटून? रोमी लिपींतल्यान. उदेंतीचे साडोक हे कोंकणी भाशेंतले पयले नेमाळे. द फर्स्ट पिरियॉडिकल that again was published on 2nd February 1889 in Pune. शेणोय गोंयबाब आमचो गोंयचो वामन वर्दे पलावलेकर. आमी जाणा तो मराठीन बरयतालो आनी मराठीन ताका उणेपण भोगलें, ताका उणेपण भोगयलो आनी तेन्ना तो कोंकणींत बरोवंक लागलो. ताची पयली 13 पुस्तकां रोमी लिपींतल्यान आसात. द फर्स्ट 13 बुक्स. आनी हे कित्याक रोमी लिपींत आसा? कित्याक त्या काळार रोमी लिपींतली खपताली. रोमी लिपी जी बरयताली ताका खूप आसली. इट वॉज सेलेबल. 1545 वर्सा पुर्तुगालाचो राजा दॉन जुआन तिसरो ताणें एस्कॉला पारोकियाल सुरू करपाक मागलें. त्या उपरांत बिस्मान सर्क्युलर काडलो एस्कॉला पारोकियाल ही इस्कॉला स्थापून दर एका फिरगोचेर. ह्या इस्कॉलांनी कितें शिकयताले? लातीन भास, पुर्तुगेज भास, कोंकणी भास आनी कोंकणी भाशेंतल्यान चिट्यो बरोवंक शिकयताले. आमची आवय पासून पयली चीट बरयताली तांकां बापायक जेन्ना तारवार आसतालो, बोमय आसतालो, एक बरोवपाची पद्दत आसली तांची. मागता तुका बरी सावधानी भलायकी दोनिया देवा लागीं आसोच्याक तूं फेरीज ह्या 4 दिसाच्या संवसारांत. हे कोंकणी बरोवपाक शिकयलोले आनी शिकोवपी पयले पारोकियल इस्कॉलान तेय रोमी लिपींतल्यान. संगीताची शाळा संगीत शिकयताले तेय कोंकणी भाशेंतल्यान. आनी हे एस्कॉला पारोकियल 1888 वर्सा 89 इस्कॉलां आसलीं. तियात्र
हो गोंयचो वेवसायीक प्रकार जो आसा, इट इज रिगार्डेड एज द मोस्ट सक्सेसफुल कमर्शियल फॉर्म ऑफ थिएटर इन एंटायर एशिया. तियात्र बरयता रोमी लिपींतल्यान. पयले तियात्रान जो 1892 वर्सा सुरू जालो, इटालियन भुरगो, तातूंत क्रिस्तांव आसले. पूण त्या उपरांत गोंयचे दुसरेय धर्मांतले मनीस आनी आयच्या काळार आमकां तियात्रान हिंदूय दिसतात, मुस्लिमूय दिसतात. आमचे आतां वर्षा उसगांवकर तेय आतां तियात्रान दिसूंक लागला, मराठी नटीन. आनी हे तियात्र कित्यान बरयता? तियात्राची कांतारां कित्यान बरयता? रोमी लिपींतल्यान. जर रोमी लिपींतल्यान हें सगळें बरोवन येता जाल्यार रोमी लिपी कशी बरोवची, रोमी लिपी कशी आनीक फुलोवची, आनी अदीक करून रोमी लिपी कशी सांबाळची, आनी रोमी लिपी सांबाळून आमचो पळय हो गिरेस्त इतिहास आसा तो कसो सांबाळप, हें आमकां इस्कॉलांनी कोंकणी शिकोवन घेवंक जाय. ह्या खातीर आमी आतां लँग्वेज एक्टाक सरकार म्हणटा हात लावपाक जायना, फायन. जाल्यार इस्कॉलांत रोमी कोंकणी शिकोवंक परवानगी दिवंक तुमच्यान जाता न्हय. ह्या आदी डिमांड कोणें करूंक नासलो, आतां आमचो डिमांड आसा. आमची इस्कॉलां आसा आनी आमकां खात्री आसा गोंयांत इस्कॉलां आसा ती 75% रोमी लिपी वापरतल्यांची. सो 75% इस्कॉलांनी रोमी कोंकणी येतली आनी तांची मान्यताय आसतली. त्या खातीर आमचो उलो सरकाराक. यादी जे सरकार येवन गेले तांणी कांय करूंक ना. आमी उक्ताडार येवन म्हणटा BJP सरकारान रोमी लिपी खातीर जायतें कितें केलां. BJP सरकारानूच दालगात कोंकणी अकादमीक आपलें ऑफिस दिलां आनी जायतें बरेंपण आमकां यशें केलां. आमी मागता CM दोतोर प्रमोद सावंता लागीं, तशेंच आमच्या तांचो पक्ष अध्यक्ष बाब दामू नायका लागीं, आमचे सगळेच कोंकणी समर्थकां कडेन आनी अदीक करून आमचे मायनॉरिटी जे आमदार आसात तांचे लागीं आमी नम्रतायेन विनंती करता, ह्या दोनी प्रस्तावांक कोंकणी रोमी लिपींतल्यान इस्कॉलांत शिकोवची आनी मायनॉरिटी कमिटी स्थापून मायनॉरिटीजांचे हक आनी एक हक म्हटल्यार होच रोमी लिपीचो आमकां सांबाळचे, ही आमची आनी मागणी. आमी सरकारा मुखार घालता. जशें आमच्या प्रेसिडेंटान सांगलां, मायकलान सांगलां, MLA कडेन आमी गेल्या वेगवेगळे पॉलिटिकल पार्टींच्यानी ही प्रस्ताव जे आसा, रेजोल्युशन जे आसा ते असेंब्लीन घालून. एक उदाहरण हांव दिता. हे चॅनल तुमी पळय, हे 2 चेडे दिसतात ते स्क्रिनीचेर, ते आर कोरियन्स आनी ते YouTube चॅनल चलयतात कोरियन दोस्त म्हणून. आनी भारता विशीं, भारतान ज्यो भासो आसात, भारताची संस्कृती आसा ताचे विशीं ते व्हिडियोज करतात. एक हो व्हिडियो म्हाका सांपडलो, सेईंग आय लव यू इन 22 इंडियन लँग्वेजीस. आनी भारताच्या कॉन्स्टिट्युशनान जितली भाशा मेन्शन केल्ली आसा ऑफिशियल लँग्वेजीस म्हणून, तातूंत ते आय लव यू जे आसा ते म्हणटाले. हिंदीन म्हणटा आमी मैं तुमसे प्यार करता अशें. आनी जेन्ना ते दुसरे दुसरे वाठारांतले भाशा उलयताले तांचें प्रोनावन्सिएशन जें आसता तितलें सारकें जावना. पूण जेन्ना कोंकणीक ते आयले तांचें प्रोनावन्सिएशन सारकें परफेक्ट जालें. जे कोण हे आतां हांव म्हणटा तें आयकता, मुद्दम ह्या YouTube चॅनलाचेर वचा आनी तांचें आयकात. आनी स्क्रिनीचेर जे कोंकणी भाशेन जीं उतरां बरयल्लीं ती रोमी लिपीन आशिल्ली. हातून कितें कळोन येता, रोमी लिपी वापरून आमी जी भाशा पयलींसानूच वापरलेली आसा ती सोजमोंक वाचूंक सोंपेपण जाल्लें आसा. आनी आतां पासून कोण जो कोंकणी शिकवना पासून ताका तूं रोमी लिपीन बरोवन दी, तो सोमतोच वाचूंक ताचे कडेन जातलें. हाचें दुसरें उदाहरण म्हणल्यार जेन्ना पाप साहेब जुआंव पावल दुसरो, तो आतां सांत जाला, तो गोंया आयिल्लो तेन्ना ताणें आपली सुरवात सगळे मिसाची कोंकणीन केल्ली आनी ती भायर रोमी लिपीन आसा म्हणून ती केल्ली. दुसऱ्या गांवांनी गेल्लो तेन्ना घोडये त्याय गांवांच्यो भासा उलयल्लो जायत, पूण त्यो रोमी लिपीनूच बरयल्ल्यो म्हणून म्हाका खात्री आसा. जाल्यार जेन्ना फॉरेनर आमच्या गोंया येता, ट्युरिस्ट येता,
तांकां थोडी उतरां जोरीतून कोंकणीन उलोवंक जाय. रोमी लिपीन आसा जाल्यार तांकां सोंपेपण जातालें, हातून आनी दुबावूच ना. आनी जशें मायकलान बरे भाशेन कोंकणीचो इतिहास, रोमी लिपी कोंकणीचो इतिहास बरो स्फुटावन सांगला, हें परतून आमी सांगून लोकांक उगडास करूंक सोदता की जे म्हणटात न्हू रोमी लिपी भायली करून आनी तिका सकयल घालूंक सोदता, पूण ह्यो भायल्यो वस्तू जायत्यो ज्यो गोंयान आयल्यो ताका कितलें म्हत्व आयलें ताचेरूय आमी थोडें मन घालूंक जाय. लिपीच न्हू, आमची जी खाणां पिवणां आसात आयज काल आमी जी वापरता, जसो बटाट टमाट, हें सगळें पुर्तुगेजांनी भायल्यानसून हाडलेलें. आनी आमचे हिंदू भाव भयण आसात, ही आमी फुलां म्हणटा, मारीगोल्ड ओ गेंदा ही हिंदी भाशेन, ओ कोंकणीन आमी रोसां फुलां म्हणटात. धार्मीक ज्यो सवलती येतात, दसरो जावं दिवाळी जावं, तातूंत ही फुलां खूब वापरता आनी ताका आयज धर्मीक म्हत्व दिल्लें आसा. पूण हाचेर विसर पडलेलो आसा की हें फूल 500 वर्सां फाटीं नासलें, तें पुर्तुगेजांनी भायल्यानसून आमच्या गोंयांत हाडलें, मागीर तें पुराय भारताक शिंपडलें. जाल्यार आमी फुलां जर तर आपणायतात ते धार्मीक रितीन पासून वापरतात. जी फळां आसात, हेर खाणां वस्तू आसात ज्यो आमी आमच्या संस्कृतीचो भाग जाल्लो आसा, जे आमी न्हेसण पासून न्हेसता ते आमचे संस्कृतीचो भाग जाला. जाल्यार जी लिपी जावं ती भायरसून येवं, पूण आमची भाशा जिवाळ दवरूंक ताचो वापर जालो, तिका कित्याक मान दिवचो न्हू. आनी हो रोमी लिपीचो इशू जो आसा तो आतां जी न्यू एड्युकेशन पॉलिसी येयल्या तातूंत तुमच्या संस्कृतीक सांबाळूंक आनी इट क्लियरली सेज एम्फसायजीस ऑन प्रोमोटींग मल्टीलिंग्वलिझम, वेगवेगळ्यो भासा शिकोवंक. आनी ती वेगवेगळी भासा शिकता तेन्ना एकूच लिपी न्हू, ताचे वेगवेगळे लिपी आसा जाल्यार तेवूय शिकपाक हें म्हाका दिसता कन्सिडर जावपाक जाय. आनी जो दुसरो मुद्दो आमी मांडला ते म्हणल्यार मायनॉरिटी कमिशन. हे दोन वेगळे मुद्दे न्हू, हे सांगाता साहेब मिसळ जातात. कित्याक रोमी लिपी वापरपी चड लोक जो गोंयांत आसा तो म्हणल्यार मायनॉरिटी, अदीक करून क्रिस्तांव. आनी हे आमी आयज काल 10 वर्सां फाटीं 20 वर्सां फाटीं करूंक ना, शेंकड्याचे शेंकडे गेले आमी ती वापरता. आनी आयज आमची जी उतरावळ जाल्या, जे प्रोनावन्सिएशन आमी म्हणटा ते रोमी लिपीन जे भाशेन बरयल्ले त्या प्रमाणे जाता. जाल्यार हो आमचो हक, ही लिपी आमकां वापरूंक आमकां हो हक मेळोंकूच जाय. बाकीचे ज्यो लिपी आयिल्ल्यो त्यो मागीर आयल्यो. इवन देवनागरी लिपी आमच्या गोंयांत आयली ती उपरांत आयली, पूण तेन्ना पासून कोंकणी जी जिवाळ उरली, जशें मायकलान आनी आमच्या प्रेजिडेंटांनी सांगलां, ते रोमी लिपीक लागून आयली. जाल्यार हे भायल्या देशांतले लोक जर तर रोमी लिपीन बरयल्ली कोंकणी इतले स्पश्टपणे उलोवंक सोदता, चिंता आमी रोमी लिपी जरी तर आमच्याच भुरग्यांक शिकयले, आयज गोंयकार कितले भायर गेल्ले आसात, कितले फॉरेनर तांचे कडेन कोंकणी उलोवंक सोदतात, ते तांकां थोडी उतरां रोमी लिपीन बरोवन दितात. युट्यूबाचेर जायत्यो वस्तू आसात, कोंकणी गितां पासून रोमी लिपीन बरयल्ली दुसऱ्या देशाचो लोक, भायल्या देशाचो लोक स्पश्टपणी गायता. हाका लागून हे लिपीक आमी तेंको दिवंकूच जायो. आनी हे मायनॉरिटी कमिशन आसा जे आमी मागता ते एकदम गरजेचें. देर आर थिंग्स हॅपनिंग अगेन्स्ट द मायनॉरिटीज इज एन अनडिनायबल ट्रूथ. इल्लें करून मायनॉरिटीचेर अटॅक जाता. घडये आजून फिजिकल अटॅक जावंक ना जायत, बट आयडियोलॉजिकल अटॅक जाता. आनी म्हाका दिसता फुडें जरी तर हाचेर आमी ओगेपण सांबाळलें जाल्यार फिजिकल अटॅकूय जातले. मायनॉरिटीचे जे हक आसा जावं खाणा पिवणाचे तांचेर अटॅक जाता, मान्यतायेचेर आयडियोलॉजीचेर ताचेर अटॅक जाता, कल्चरल अटॅक जाता, एंड देन एन्सेस्ट्रल अटॅक जाता. दीस इज अ रियलिटी. आमी ते हें भायर रावंक जायना. सोशल मिडियाचेर जे कमेंट मायनॉरिटींक आयकचे पडटा, बुरशी उतरां आयकची पडटा, हें कोणाच्यान नाकारूंक जायना. पूण खंय वेतलो, कोणाक सांगतलो, हें लोकांक सजमना. हाका लागून हें मायनॉरिटी कमिशन घडोवन हाडूंकूच जाय. जे त्रास आमकां जाता तांकां तरी आमी वचून सांगतले हो आमी ऑप्शन न्हू, रिक्वेस्ट न्हू, इट्स अ रायट गिवन बाय द कॉन्स्टिट्यूशन. हांव म्हजें एक्सपिरियन्स सांगता. हांव सातवेक आसतना आतां 2017 वर्सा आमकां 8वेक वयता तेन्ना आमकां 2 ऑप्शन दिल्लीं, कोंकणी आनी पुर्तुगेज. सो आमगे ते 40 भुरगीं आसलीं आमची इस्कलान. तितून 40 जाणांतलीं 15 जाणांनी पुर्तुगेज घेतली आनी बाकीच्यांनी कोंकणी घेतली.
आतां 3 वर्सां तांणी पुर्तुगेज घेतली ती केली पुर्तुगेज पास जाले बरे मार्क्सांनी आतां तांकां नोकऱ्यो कितको मेळटल्यो सरकार सांगता की 10 पर्यंत कोंकणीची नॉलेज आसूंक जाय पूण हे 3 वर्सां तांणी पुर्तुगेज केली ताच्या पयलीं ताणें कोंकणी गेल्ली पूण तांकां ती अवघड लागली म्हणून तांणी चेंज केली ती सो आतां तांकां बरे प्रॉब्लम जाता ताका लागून तांकां गोंयांत नोकऱ्यो मेळना सो तांकां बोटीर भायर लंडन गोंय वचोंक पडटा आनी दुसरें म्हणजे आमगेले रोमी कोंकणीन कल्चर जायतो आहा तियात्र नाटक पुस्तक जायते कोंकणी येता आमचे सो तें बीन सामान धरून रोमी कोंकणी वयर काडून आमकां आदार देंव सो हांव मागता आमच्या लोकां लागीं तुमी बीन भायर सरा आमचेरूच सोडनाका रोमी कोंकणीचो मुद्दो तुमी बीन तुमच्या आमदारा लागीं वचा आनी मागा हांव एक स्कूल टिचर एज वेल CBSEकूय शिकयला आनी गोवा बोर्डाकूय शिकयला बट एज अ स्कूल टिचर हांवें एक ऑब्जर्व केला म्हणजे कितें भुरग्यांक ते देवनागरी स्क्रिप्ट न्हू बरी डिफिकल्ट जाता जाय ते ट्युशनां देखून गायले डिफिकल्ट एदर इट इज कोंकणी ओ हिंदी हें डिफिकल्ट जाता सो वॉट द पेरंट्स कितें कोताय आतां कोंकणी डिफिकल्ट जाता न्हू फॉरेन लँग्वेज दिताय फ्रेंच घे पोर्चुगीज घे ते शिकताय आतां जरी तर इफ एड्युकेशन सिस्टम फॉरेन लँग्वेज दिवपा ऑप्शन दिता जाल्यार दॅट सेम एड्युकेशन सिस्टम आमकां ते रोमन स्क्रिप्ट एज अ इन कोंकणी कित्याक शिकोवंक दिना डिफिकल्ट जाता जायता डिफिकल्ट जाताय बिकॉज दॅट देवनागरी स्क्रिप्ट इज नॉट अ युनिवर्सल रोमन स्क्रिप्ट इज युनिवर्सल फॉरेनर्स देखून रोमन स्क्रिप्ट इजिली रीड कोताय जरी तर ते इजिली रीड कोताय सर फॉरेनर्स देखून जाल्यार आमच्या गोंयकारांक ते रोमन स्क्रिप्ट स्कुलान कित्याक शिकोवंक दिना I'm not saying that for Roman scripts are compulsory kora. With that, Devanagari script as a Konkani, Roman script has option there. That's my only wish and request that government koi bhi and sogre lokan koi bhi that introduce Roman script in schools so that the Roman script, the Konkani, is saved. We had actually met the last time Amdarang Beg Sabla Kami Meule. That was past, but recently we have met. Some MLAs and others we have sent the resolutions by email and on their WhatsApp. We have spoken to them, so we are in touch. आमी सगळे पांचूय आमचे पार्टीक बारावंक ना आमकां हो इश्यू पार्ट्यांचो लागून ना आमी पयली मागणी आमी सरकारा थंय केल्या सरकाराचे आमदारा लागीं केल्या पांचूय पॉलिटिकल पार्टीजांचे MLAक आमी हे रेजोल्युशनाची दोनूय कॉपी धाडल्या दोग जाणांक आमी मेवल्या काल आमी विजयाक मेवल्या फाल्यां आमी दामूक मेवता सो तेंचे दुसरे MLAक आमी धाडले WhatsApp करून सो ऑल ऑफ देम आर अवेअर ऑफ वॉट इज गोईंग ऑन इट इज टायम टू ब्रिंग आतां फकत उरला आमी हे आयज इतले बेगीन असेंब्ली 20 तारखेर आहा आमी आयज कित्याक पावल मारला कित्याक हो सारको ही चळवळ जी आसा हे फुडले 20 वर्सांक एक आमी बरो तयारी करता हे दोनूय बिलां ही आमचे असेंब्लीन मांडूंक आनी सगळे आमदारांक हे भाशेन एकठांय हाडूंक आमी तजवीज करतले हे फुडल्या 20 दिसांनी गरजेचें म्हणटा तें न्हू कोंकणीचे बाबतींत आमकां राजकारण करूंक नाका आमी सगळ्या पक्षांक आमी CMA कडेन अपॉयंटमेंट घेवपाचो प्रयत्न चल्ला एका वाटेन दामू नायक बाबाक आमी फाल्यां मेळटा BJP वाटेन आमी MGPक मेळटले आमी RGक मेळटले आमी विजय बाबाक मेळ्ळ्या आमी आपाक मेळून आसात पूण ऑफिशियली आमचो मेमोरेंडम एंड डिमांड आमी तांच्या मुखार दवरतले बिफोर द असेंब्ली सेशन हे सगळे आमी करतले नॉट ओन्ली दॅट आमी आमच्या इस्कॉलान चलयताले त्या वडिलांक पर्यंत भेटून हो कामकाज फुडें व्हरपाचो आमचो हेतू आसा You mentioned that the Delgado Konkani Academy has been given an office recently. They've been around since 1988. What do you think is their contribution to the propagation of Romi Lipi? पळय दालगत कोंकणी अकादमी आपले तरेन अकादमीक वावर करता पयलीं सुवातेर नव्या बरोवप्यांक उत्साह दितात ते कोंकणी गांवांनी पावयतात ते जो एकेडेमीक वावर आसा ते दालगत कोंकणी अकादमी करता आमी तांकां मेळोन आसा वी हॅव हॅड मिटिंग्स विथ देम आनी अदीक करून आमी सांगातान वावर करपाचो आमचो
आमची येवजण आसा आनी जेन्ना आमी खंय मेळपाक वेतात तांणी आमचे वांगडा येवंक आपली खुशी दाखयल्या आनी राजीपणूय दाखयलां आनी जे आमचे मदें हे आसा मोनमी आसा ती अदीक घट जालेली आसा. आमकां ह्या फिल्डान न्हू कोणाक भायर रावपाक नाका. जो कोण रोमीक वय म्हणटा त्या सगल्यांक आमी घेवन येता. कोंकणी रोमी कोंकणी स्कुलान शिकोवपाक एका बूक आहाय रिडींग आसा सगळे ना 2 पुस्तकां तयार आहा फर्स्ट सेकंडाक. तडाच्या पुस्तकाचेर वावर चलता आनी हे शिक्षणीक वर्स काबार जाता म्हटल्यार 4थी पर्यंत पुस्तक वील हॅव टू डू इट गो ग्रॅज्युअली. सो 4थेचे पर्यंत पुस्तक तयार जातले. हो वावर चल्लेलो आसा भितरल्यान चलता. बिकॉज कोंकणी तर इंट्रोड्यूस केली जाप करून फर्स्ट 10 लाख जावची ना ती. इट हॅज टू स्टार्ट फ्रॉम स्टँडर्ड 1 देन नेक्स्ट 1 and 2. सो दॅट इज द टायम फ्रेम. सकाळ 10 वर्सां लागतली 10th पावता म्हणून सर. पूण पयली आनी दुसऱ्या वर्गाक आमची पुस्तकां तयार आसात. गव्हर्मेंटान जर पास केलें जाप करून ते वावराक आनीक नेट दिवंक जाता बिकॉज ते तांकां घेवनूच करूंक जाय.